प्रितीच्या इश्टानो, जॉन नांवाचो एक भुरगो आसलो. शिकपाक तो हुशार नासलो, पूण ताका खोशी आसली एक दीस इंजिनियर जावंक. ताका खोशी आसली आनी हाकाच लागून ताज्या आवय बापायन पयशे एकठांय करून आपल्या पुताक इंजिनियर ह्या कॉलेजीन एडमिशन ताचें केलें. आनी जेन्ना तो इंजिनियरींग शिकप तो शिकतालो, ताका खूब कठीण जातालें, खूब कश्ट ताका करचे पडले. आनी ताणें एक दीस येवजिलें, एक दीस ताणें चिंतलें, हांव म्हजें शिकप मदेंच सोदूंक. आनी त्याच टायमार ताच्या आवय बापायन ताका एडवायस केलें, तुजें शिकप पुरें करूंक, टू कंप्लीट your studies. आनी आयज तो जॉन एक बरो इंजिनियर कसो तो वावुरता. आनी आयजसून सदांसून तो आपल्या आवय बापायक आर्गां आनी मोहिमा दिता. प्रितीच्या इश्टानो, कोश्टाची पावलां आमकां बरी फुलां आमकां दिता. कोश्टाची पावलां आमकां खुशालकाय दिता. Not easy life. कोश्टाची पावलां आमकां खुशालकाय आमच्या जिवितान आमकां दिता. जेन्ना आमच्या जिवितान कोश्ट, दूख ओ आडकोली येता, ओ तरेतरेचे प्रश्न आमच्या मतीन आसता, तेन्ना आमी देवाक वचून आमी पयस वेता. पूण देवाचें उतर तुमी वाचलें जाल्यार त्याच टायमार देव आमकां धीर करता, एनकरेज करता, आमकां फुडें वचोंक आमकां शक्ती आनी बल दिता. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलां पॉल आनी बार्नाबास देवाचे मोहिमेची खबर सगल्यांक ते परगट्टा. परगटणार कशे ते देसा देसांनी वयतात आनी देवाच्या मोहिमेची खबर परगट्टात आनी सगल्यांक सांगता देवाच्या राज्यान पितो सरूंक जायते त्रास, जायते कश्ट सोसूंक पडटले. तर भावात धरात, थीर भावात थीर करात. जेन्ना आमच्या जिवितान कश्ट येता तेन्ना भावात धरात, आमचो भावात थीर करात. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयलां देव मनशाक मोहिमा दाखोवंक मनशा मदें देवून येता. आमचो मोगाल देव आमच्या सांगाता आसा म्हूण आयचें दुसरें वाचप आमकां सांगता. तो आमच्या सदांच आमच्या सांगाता आसा. आमच्या कोश्टा टायमार जेन्ना आमच्या जिवितान त्रास येतात तेन्ना आमचो मोगाल देव आमच्या सांगाता आसा म्हूण आयचें दुसरें वाचप आमकां सांगता. विस्वास दवरात, भरवासो दवरात. आनी आयच्या शिव वर्तमानान आमी पळयलां आपल्या मोहिमेचो वेळ लागीं पावल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक एक मोलाची, एक म्हत्वाची, एक मोगाची आज्ञा तो तांकां सांगता, एकामेकाचो मोग करूंक, टू लव वन एनादर. आनी आयचो विशय आमकां हेच उगडास करता, वचात एकामेकाचो मोग करात. आनी जायते पावटी आमी एकामेकाचो मोग करूंक आमी विसरता, देवाचो मोग करूंक आमी विसरता. कित्याक काय आमच्या आपस्वात्यापणाक, आपस्वाती जिवीत आमी जियेता, व्हडपणाचें जिवीत आमी जियेता. आमी आमी दुसऱ्यांक आमी दाखयता आमी कितली व्हड मनशां, आमी कितली व्हड गिरेस्त मनशां म्हूण आमी देवाक आनी दुसऱ्यांक आमी दाखयता. ऑलवेज रिमेंबर, सदांच मोतीन दवरात, ऑलवेज रिमेंबर, पवित्र स्नाना वरवीं कोणूच व्हड आनी कोणूच ल्हान ना, सगळीं एकूच. एकचारान आमी देवाचें उतर दुसऱ्यांक परगटूंक जाय. आनी आनी व्हडपणाचें जिवीत जियेता तेन्ना आमी विसरता एकामेकाचो मोग करूंक, खुशालकायेचें जिवीत जिवंक. पवित्र स्नाना वरवीं जण एकल्याक एक आपोवणें दिला देवाचो मोग करूंक, एकामेकाचो मोग करूंक. आनी हें केलें जाल्यार आमी खुशालकायेची क्रिस्तांव जावंक पावतली. Will be able to be joyful Christians. आमकां सगल्यांक एक आपोवणें दिला खुशालकायेची क्रिस्तांव जावंक, टू बी जॉयफूल क्रिश्चियन्स. आनी जेन्ना आमी खुशालकायेन आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी जियेता तेन्ना आमी दुसऱ्यांक आमी आमचो मोग आमी दाखयता. पयले सुवातेर देवाचो मोग आमी आमच्या जिवितान अणभवूंक जाय. देवाचें उतर वाचून, देवाच्या उतराचेर नियाळ करून देवाचो मोग आमी आमच्याच जिवितान अणभवूंक जाय आनी तोच अणभव आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय. आनी दुसऱ्या सुवातेर व्हडपणान न्हय पूण बरेपणांत, बरेपणांत आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक जाय. आमच्या जिवितांत वा आमच्या संवसारांत जायते बरेपण आसा. We need to realise and recognise जायते बरेपण आसा. दुसऱ्यांच्या जिवितानूय जायते बरेपण आसा, तर आमी तें रेकग्नायज करूंक दुसऱ्यांचो मोग आमी करूंक जाय. आनी अशेंच पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा, संवसारांत जायते बरेपण आसा पूण आमी तें वळखूंक जाय. आनी जेन्ना आमी वळखना तेन्ना आमी वायट रस्त्यार आमी सांपडटा. We need to recognise the immense goodness present in our world, lest we'll be tempted to think ourselves overwhelmed by evil and violence. तर आयच्या मिसांत आमी मागुया प्रितीच्या इश्टानो, देवाचो मोग करूंक, एकामेकाचो मोग करूंक आनी आमची क्रिस्ती जिवीत खुशालकायेन जियोंक देवाची कृपा आनी आदार आयच्या मिसांत आमी मागुया.